banana trees and swaying with the breeze. आयकता होते लिडींग हॉटेल आयेर तो व्हडलो गल्फ कोर्स येवपाचो आसा हेचो आमकां जायतो परिणाम जावंक शकता आनी आमचे मागीर असले धाकटिले रेस्टोरंट बी आमचे कांय उरपाचे ना ते सगळे आमचे पाड जातले आनी आमकांय मागीर कांय धंदे आसचे ना कांय आसचे ना आमकां कामूय आसचें ना कांय ना तर म्हाका तशें म्हणपाचें आसा की असले प्रकल्प व्हडले जे आसा ते गोवोरमेंटान भायर मारचे आनी आमकां हें जे धाकटिल्ले आसले आमी कितें आमचे पोटाक आमी चलयता जे गरोवन कितें आमचें धाकटी रेस्टोरंट चलयता हाका आमी तेंच्यांनी तेंको दिवचो.